प्रसाद आणि आज आमचे उलोवचें म्हटल्यार आमकां फक्त डेव्हलपमेंटा खातीर आनी कितें इश्यूज आसा ते आमकां विचारपा जाय. आमचो मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत ताणें कितें तरी केलां मडगांवां इतलीं वर्सां, तो तरी आसतना 7 वर्सां काळान आनी आठ फावटी तरी आपणाक निवडून दी म्हणून सांगता. पयर तो अल्ट्रास हें करपा जाय, आपणाक तें करपा जाय अशें सगळ्यां कडेन मागता. आमदार तुका 7 वर्सां 7 फावटी निवडून दिलो मडगांवकारांनी, तरी कितें डेव्हलपमेंट आसतना आमकां मडगांव दाखोवचो. जें कितें जालां तें मडगांव भायर जालां, जें कितें व्हेलां तेणें मडगांव भायर व्हेलां. मडगांव तरी आमकां कांय दिसना जालां तें. मडगांव तर दिसता तें फक्त कोण गाड्यां कडेन भिकारी न्हिदिल्लें आनी कितें न्हिदिल्लें ताजेर लक्ष ना. दुसरें म्हटल्यार इश्यू म्हटल्यार आमचो आनी एक आसा की पार्किंग इश्यू. पार्किंग इश्यूचेर ताणें कितें केलां, पार्किंग इश्यू अजून सॉल्व करपा जायना. पळय म्युनिसिपालिटी टेंडर काडलो, त्या टेंडराक कोण येना कोट करपाक, तो कित्याक येना तो जाणा. पण ते पार्किंग इश्यू ताजे कॅपेसिटी ना जालना ताका, तो मेन प्रॉब्लम आसा मडगांवकारांचो पार्किंग इश्यूचो. दुसरें म्हटल्यार सायनबोर्ड्स आसता पळय, जे मोस्टली एक्सिडेंट जाता कितें जाता. आमचे एरियेन कितलें देर इज नो मोर सायनबोर्ड्स फॉर द दिस थिंग ऑन द रोड्स एंड ऑल. म्हणजे सायनबोर्डा प्रमाणे खंय यू टर्न आसता आनी कितें आसता थंय ताजेर ना. सपोज 4 रस्ते आसता ताजेर कांय ना, एक्सिडेंट जायत आसता ताजेर तें लक्ष ना. तो कितें करता तें आमकां खबर ना. तें मडगांवकारांनी सगळ्यांनी लक्षान हाडपाचें आनी ताका जाव विचारपा जाय इलेक्शनाक. आनी तिसरें म्हटल्यार रिंग रोडाचें. रिंग रोड आतां कितले दीस पास जाले, कितले वर्सांत पास जाले, पेंडींग पडला रिंग रोड. रिंग रोडाचेर ताणें कांय केलें ना. आनी हे मडगांवकारांनी आपल्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा रिंग रोडाचेर कशे त्रास जाता ते. आनी आफ्टर सो मेनी इयर्स he has not taken any steps to develop मारगांव. आनी चवथें म्हटल्यार म्हाजें एकूच रिक्वेस्ट तुमकां प्रेसा मार्फत हांव ताका सांगपाक सोदतां. हांवें ताका मडगांव जेन्ना शिगमो व्हेल्लो आमचो हांगचो तेन्ना ताका रिक्वेस्ट केल्लें तूं कितें रॉंग करता म्हणून, कितें करता तें मडगांव. कित्याक आमचे हांगा चालू आशिल्ली कितलीं वर्सां मडगांव कार्निवाल शिगमो जावं मुस्लिमांचो मोहम्मद पैगंबर जुलूस. शिगमो ताणें दवरलो, तो शिगमो परतो आतां येना. हांव ताका विचारपाक सोदतां, ताका तो म्हाका सांगता एक दीस की शिगमो म्हणटा पळय न्ही ते ट्रॅफीक प्रॉब्लम जाता म्हणून. पणजे जायना, पणजे आसना शिगमो, पणजे हायटॅक सिटी पणजे जायना प्रॉब्लम. मडगांव तुका जाता. ताका सगळे फातोडे दिवपाक जाय आशिल्ले व्हरोन दिले ताणें. कार्निवालो व्हेलो ताणें, मुस्लिमाचो जुलूसूय व्हेलो ताणें. आमचो गणपती येतालो, ही खरें परंपरा 50 वर्सांची. आतां गणपती ते म्हाजे तळेबान आयले ते हें करून तो सांगता ती सॅवेज लायन सोडल्या, काय सोडून सॅवेज लायन आमी सगळें चॅक केला. चर्चिलान सुद्दां सांगलां आमकां. म्हणटकूच तें बंद केलां आनी बेशे हाडटा गणपती फास्ट हाडटा, गणपतीवालो फातोडा पळयता. आमचे सगळ्यांची हिंदू मुस्लीम ख्रिश्चन कोणी जावं सगळ्या लोकांची ऑब्जेक्शन काल ते मेळपा येयल्लें म्हाका. त्या विचारपाक ताजेर लक्ष ना ताजें. म्हणून मडगांवकारांचे सगळ्यात तोर फातोडा घालता. ताणें खुबशे डेव्हलपमेंटाचे चुकयलां, हें चुकयलां तें ताणें लोकांनी ताका विचारपाक जाय. बेश्टे उठलो गेलो लोकांक डोनेशनां दिली आनी कितें दिली आनी आपणाक सपोर्ट कर हें कर. ह्या फुडें लोकांनी तर बूथ शिकपा जाय. कब्रस्तानाचो मॅटर आसा, कब्रस्तानाचो मॅटर पेंडींग दवरला ताणें. मुस्लिमांक पिशार काडटा तो. आमचे एरियेन ताणें कब्रस्तान दाखयलें. TCP मिनिस्टरान ताका विचारपाक गट्स ना. त्या TCP मिनिस्टरा पयलींच्या ताणें विचारपा आशिल्लें तेन्नाच ताका. ताणें विचारपाचें बाबा तूं कितें करता ना. तो जो आसा पयलींचो सनसडाचे एलॉट केलो ताणें तो सनसडालो तसोच दवरपाचो इश्यू. मातसो हें कर तें प्रोजेक्ट बी तें कांय हाडनाका म्हणून थंय ताणें ताका विचारलें ना. एटलीस्ट मुस्लिमांक तरी घेवन बसपाचो ताणें. खारेपानची एरिया ताणें पळय डॉरीस आमचे कॉन्सिलर आशिल्ले विचार डॉरिसाक विश्वासान घेवना. डॉरिसाक दुसरें दिसा कळ्ळें. आनी ते 25% कितें आमकां पडटा. आमकां कोणाचें ऑब्जेक्शन नाशिल्लें, ताका नाशिल्लें. आमी मुस्लिमां बरोबर आसा. पूण 75% नावेली पडटा न्ही. नावेलकार रेडी करपाक तुवें. तांच्यानी डायरेक्ट वॉर्निंग कॉन्सिलराक वचून दिल्ली. डॉरिसाक सुद्दां आयिल्ली थ्रेटनींग. त्या सायडीतले नावेलीचे ते हें करपाक शकना न्ही. अशें करून ताणें खुबशे चुकयल्ले आसा. ह्या लोकांक मडगांवकारांक म्हाजी कळकळीची विनंती आसा, जो आमचो मडगांवचो आमदार आसा ताका क्वेश्चन करपा जाय लोकांनी. आमी करताच आनी लोकांनी समजून घेवपा जाय. बेश्टे ताका ते डोनेशनां हें दिता तें दिता तो ताचें मेन उद्देश म्हणून तो रोखडो खांद्यार हात घालता. तुज्या खांद्यार घातलो म्हणजे तूं थंड जालो. हे ताची स्टायल. डॉरीस म्हणजे खांद्यार घातलो डॉरीस कशें आसा. डॉरिसाचें घालना. एक सांगता तुका एक उदाहरण दिता. पण अशें दादल्या मनशाच्या खांद्यार हात घाल्यार तो समजतो निवळ अशी MLA म्हाज्या खांद्यार हात घातलो. ही ताची स्टायल. म्हाज्या 100 फाटी घातला आनी तसोच दवरलो ताणें म्हाका.
कळ्ळें न्ही हय आतां बूथ शिकलो न्ही हांव सारको कळटा न्ही सारकें म्हणून मडगांवकारांक कळकळेची विनंती आसा आनी बहुजन समाजाक आमच्या अजून बूथ शिकात आनी जे कितें आसात ते ह्या फावटी ताका बूथ शिकोवपाची आमी सगळ्यांनी मेळून थँक्यू मडगांव आनी एक क्वेश्चन मागीर विचारा तुमकां सगळ्यांक हॅपी न्यू इयर फ्रॉम द TMC टीम फ्रॉम माय सेल्फ एंड फ्रॉम माय TMC टीम आमी आयज उलोवपाक येयला की मडगांवां आमचे MLA जो दिगंबर कामत आसा ताणें कितें केलां एक सांगपा आसा तुमी म्हणटा की इतलीं वर्सां आमी कित्याक उगी रावली पळय आमी उगी रावली दिसलें कितें आयज ना फाल्यां कितें तो चेंज जातलें म्हणून वी वील सी अ चेंज हांव आतां 20 वर्सां जालें पॉलिटिक्सान आसा तशेंच आसा मडगांव आसा तशेंच आसा आमकां दिसतलें की कितें तो चेंज जातलें 27 years एज एन MLA जॉब्स दिला आसतले हांव म्हणना जॉब्स ना बट देर इज नो कॉन्क्रीट डेव्हलपमेंट ना देर इज नो प्लॅनिंग ऑफ मारगांव रोड्स आमचे सारके ना फर्स्ट आसा की आमचे लोहया मैदान एट द सिंबल ऑफ लिबरेशन इट इज कितली वर्सां जाली इट वॉज इनटू शेड्स वाय डिड इट टेक सो मेनी years for it to get renovated it was due to I think so some pressure we also municipality councillors ahलोले ते बी pressure घालताले की ते जावपा जाय टेंडर जातकच बी कितली तेम ती फायल तशीच उरली तर मडगांवकारांनी विचारपा जाय की इतली वर्सां लोहया मैदान कित्याक म्हणून was not renovated why it was left that way only because it is a symbol of liberation it sentiments are there for the freedom fighters for everybody all Goan people have got a sentiment of that now there are lots of खूप सारे Portuguese घरा आसात तुम्ही when the house of Portuguese is there it is carried as a heritage आता म्हाका कोण सांगतालो की भायली जी तितून आसा दिल्ली या हुंय आसा government has kept some amount for it to renovate it मतलब कितें तुटली बिटली जाल्यार ती heritage renovate करपाक गव्हर्नमेंटाची सो तेमी म्हाका विचारताले आमची काय आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट ना सो हांवें म्हळ्यार म्हाका इतली वर्सां खबर आसा कोण काय पडना ती पडला की कितें आसा म्हाका दिसता कोलमडोचे जेन्ना सावयोन ते घराचे काडलोले फ्रीडम फायटर तो तेजे बी घर हीज हाऊस इज ऑल्सो इनटू शेबल्स ओनली सो इट एज एन MLA ही शूड हॅव प्रोटेक्टेड द लीडर द पोर्चुगीज हाऊसेस ऑफ मारगांव इट इज अ क्वेश्चन टू हिम वाय ही इज नॉट डन आमचे आतां पब्लीक टॉयलेट्स पब्लीक प्लेस आसा एक मार्केट एरियान आसा जाल्यार आमकां टॉयलेट आसा गार्डन आसा तितून आमी टॉयलेट केले देर इज नो मेंटेनन्स ऑफ इट टॉयलेट जे पब्लीक टॉयलेट आसा स्पेशली खारेपान पेडान टॉयलेट आसा हांव कावन्सिलर आसतना कितले फावटी लागून ते आमी रेनोवेशनाक घातले आतां कितें सुलभ म्हणटा कितें आमकां थोडेशे पयशे मेळ्ळे एक सायडीन मोडला ते बी एक सायडीन रेनोवेट केला सो इट इज हुज ड्युटी इट इज द MLA's ड्युटी टू सी that when somebody and we say Margaon is a commercial hub लोक येतात भायर येतात भायरसान लोक मडगांव येतात शॉपिंगाक येतात everybody from outside Margaon comes to this so the infrastructure when they come into the market it is so dirty especially our market why was not our market renovated for so many years why were not stakeholders why the municipality तेमी कित्याक सगळ्यांक एक घेन कित्याक ते रेनोवेट करूना कितली वर्सां जाली सगळे जागेचेर मार्केट चेंज जाता पण आमची मार्केट आसा तशीच आसा एक मार्केटान उज पेटल्यार एक म्हाका क्वेश्चन आसा आयज विचारपाचो जे हांव एवरी टायम एज अ कावन्सिलर आनी तेजे बरोबर आसतना विचारला उज पेटलो मार्केटान जाल्यार बरें जाता एवरी टायम रातीन उज पेटला इफ इट इज ड्युरिंग द डे टायम फायर स्टेशन वचपा जाय विशांता कडेन मार्केटाची युनियनाची एक मांग आसली की एक टँक घालपा जाय म्हणून तो टँक आतां कितली वर्सां जाली PWD आनी what is the issue a tank for 27 years a tank cannot be put by the MLA it is whose duties it is even the market union is asking to put for a tank I think so the place is आता गांधी मार्केटान दिला पण अजून 10 वर्सां जाली ऐकला की गांधी मार्केटान आसा पण कितें लागून जालना ते इट इज अ क्वेश्चन द मार्केट कार पीपल आर ऑल्सो आस्किंग स्पेशली आनी एक धाकलीशी गोष्ट आसा की सडेकर लेन तुमी चयला आसतली इट इज अ शेम आता काउन्सिलर वो बी आसा आनी वो बी मार्केट कमिटीन आसा तेजे बी हांवें लक्षान घातलेले
दिगंबर कामत आमची MLA आणि वाईस चेअरपर्सन दीपाली सावळकर ती 2 पाटी विथ प्रेस आमगेलो वासर संतोष 2 पाटी तेमी ते सडेकर लेनाचे बदे 10 मीटरचो गटर आसलो 10 मीटरचो गटर 6 months they could not repair the gutter. And where it is in front of the municipality. The MLA and the market chairperson is going and till 6 months ते काम म्हणता ते how it could be done internally. आमचे गौडी असा मेसन असा लोकांनी तिंगाचे तुम्ही वसन विचारात सडेकर शॉपा वसन विचारात ते मी सांगले की आम्ही आमचे पैसे काढले म्हणून. It is a shame. It is a shame to the MLA and to the municipal council because they have failed. It is a market area. ती इतलीशी 20-25 हजाराची त्यांच्याकडे 30 गटर घालना. So it is a time that we have to ask, the Margaon people have to question for 27 years what is been done. ग्राउंडाचा प्रॉब्लेम आमका शिरवाडे एक ग्राउंड दिलेले हा ग्राउंड बांधलेले असा बट व्हॉट इन्फ्रास्ट्रक्चर इज देयर. व्हेन आय वॉज अ काउन्सिलर हांवें घातलेले आम्ही स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान घातले. स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट म्हणपाक लागला आमकडे पैसे ना टेंडर झालं बट इट इज द ड्युटी ऑफ द MLA एज अ काउन्सिलर whatever was in my this I tried my best to do it. मागीर we thought that under the 14 this under municipality but by the time आमची code of conduct लागली आणि हांव थिंगासान I was not a counselor but आता महेशाक बी सांगता महेश तर थिंगाचो काउन्सिलर असा तो ग्राउंड डेव्हलप जावपाक जाय. लोकांची आता थिंगा तुम्ही थंय जाल्यार एवरीथिंग इरेग्युलरिटी जाता. रातीचे थिंगा भुरगे ड्रग्स मारतात. स्टॉप केला आम्ही पुलिसांक धाडटाय. थिंगा सिनियर सिटीजन आसाय न्ही ती सदां बॉल मारता फोन मारता हांव आसतना काउन्सिलर मॅडम थिंगा भुरगीं सोरे पितात हे करतात. इट इज बिकम इरेग्युलरिटीज बिकम. थिंगा एक बरें आमी एक तांकां तेंची एक कमिटी जाय आसलेली तेमकां आमकां 5 वर्सां लागली एक कमिटी काडपाक. I am a failure to that as a councillor. I failed to do that ground and form a committee. I am saying it to you all because तुम्ही सांगले एक कमिटी काढया which will look after the ground. आम्ही सांगले एक तेमका एक चेंजिंग रूम आणि एक ड्रेसिंग रूम जाय आसलेले. That also we could not do. Now for so many years the ground जालेलो. So people should ask आमकां किती आसा हिंगा मडगांव वचपाक. एक अनाफात गार्डन आसा आणि एक म्युनिसिपल गार्डन आसा. अनाफात गार्डनान आयज हांव म्हणटा ही पुट हिज एफर्ट्स केले पण तो मेंटेन जावपा जाय न्ही झगडपा जाय आसलें न्ही गव्हर्नमेंटा कडेन की आमच्या भुरग्यां कडेन आनी कितें आसा. मडगांवची भुरगीं खूंय वयतली. आमी बेनावली बीच वचपा जाय कोलवा या फातोर्डा वचपा जाय सगळे कडला फातोर्डा गेला जशें महेशान सांगलां. आयज आमकडे आमचो म्युनिसिपल गार्डन आसलेलो तो एक सायडीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा गेला एक सायड म्युनिसिपालिटी आसा. सो वेर वील आर चिल्ड्रन वेर वील दे गो. दिस इज अ क्वेश्चन टू आस्क. आयज खबर आसा दॅट व्हडले कलेक्टर ऑफिस काडला बट ती आसतली काँग्रेसाची आनी दिगंबर सरान स्टार्ट केली. बट आय वॉन्ट टू क्वेश्चन मेंटेनन्स खूंय आसा. मेंटेन केला आयज आमी कलेक्टरान केला जाल्यार एक टॉयलेट चलता. एज एन MLA he also has to see no it is not only the Fatorda everybody has to see that maintenance is there everything is there. So एक क्वेश्चन आसा 27 years काम दिले हांव म्हणना जशें काम दिन वोट करपा जाता jobs is been given but that also I have fought because some people have got some people have not got jobs but that is a different question. But where is the development a concrete this time. आता आम्ही रेल्वे स्टेशन आसान भायर सरतात व्हॉट डू वी सी. आमची टुरिस्ट येता आसतात दोनी सायडीन रेल्वे स्टेशन कितें जातात त्या सायडीसान मेन सायडीसान आनी विशांतासान कितली आतां तेम जालो ह्या सायडीन रिवॅम्प जातले रिडेव्हलप जातले PWDन केले बट वेन कितले टायम. म्हाका तर दिसलेलें इलेक्शना पयलीं ते जातले म्हणून. त्या सायडीन आझाद नगर त्या सायडीन आसा थिंगा सांगला की GSID फुल बट वेन. How many years have the people have Margaon has to wait? When the tourists come, Margaon looks like a shabby place. आमकां स्वाभिमान आसपा जाय मडगांवकारांक. बाजरान येतात सडेकर लेन पडात तुम्ही ते केमिस्ट आसा थिंगा व्हॉट इज देयर गार्बेज. देर इज नो सिस्टम ऑफ डोर टू डोर गार्बेज ऑल्सो प्रॉपर्टी मिक्स गार्बेज जाता. आणि मार्केटांतली जी गार्बेज आसा आमी रातीची कलेक्ट केली. देर इज नो प्लॅन की बाबा हे जावपा जाय. कितली वर्सां जाली आमी सिर्फ उलयतात तेमी फक्त उलयतात बट इट हॅज टू बी पुट इन टू वर्क एंड आय फील दिस टायम मारगांव पीपल क्वेश्चन करपा जाय आणि सगळ्यांनी चिंतपा जाय ह्या फाटी की बाबा पुरो जाले 27 वर्सां
आमकां एक चेंज जाय आनी परत डेव्हलपमेंट बरें डेव्हलपमेंट जाय. थँक्यू व्हेरी मच. तू बरे थिंगा पयलीं सिटी हाडलेलें तुवें मार्केटान तुवें सांगतालो तुवें तुज्या टायमार भितर तुवें कित्याक चिंतलेलें ना? I was CP for 4 months. तेन्ना हांव पर्सनली हांवें थिंगा एक रिक्षा दवरलेली. आय एम प्राउड टू से दॅट and I'm proud to say that during that time I स्वतः विराजाक उलयताले. विराजाक म्हणलें विराज आमी थिंगा उदक टँकर हाडून उदक घालताली and it was clean. We used to keep a rickshaw. Today Viraj also was saying, madam आमी रिक्षा करताली आनी एक मनीस दवरलेलो गार्बेज काडटाली ती हे. That they are not following now. So when I was a chairperson, I did my duty and I'm proud of it that during that time I had kept it clean. One question from my side. You said there are many problems which have not been solved for the last 27 years. Now, as a TMC representative, you feel that these problems can be resolved in next 5 years? See, if Let Doris answer. Everything. Because you were the councillor, vice chairperson, and many of these problems which you have mentioned are directly related to the municipality. You are witness. Yeah. See, if the municipality, today the municipality is very shameless to say have got no father, no mother. Today I was saying. But if the MLA doesn't interfere in the day-to-day of the municipality, it can function very well. I am telling you, if Please answer my question. Yeah. Please answer my Yeah, question. and yes, we can change. In 5 years, you can do wonders. If it is possible, if there is a way and you have a will, you can do it. We'll take the people together, ask them what develop they want, and we can do it. You know the mantra of Digambar Kamath. We have been with him for many years. Yeah. So this TMC can change that mantra? Yeah, surely we can change it. Nothing is impossible in life. How will you all change this? By going to the people, telling them the fact of what is now we have told you, you all have to spread it. Know what is the fact. These are negative things. How about positive things? What are you all going to project? How people will come to you? What is the convincing power you will use? See, I promised you the ground which we said, we will see to that the recreation is brought back to Margaon. Children get places to roam about. Ground which is in Shirwade, we will redevelop it. We are promising that we will develop it. He is a councillor of that area. He can take it into the municipality. We will take it into the, if we come into power, we will take it first thing. दोरीस बाय तू महेश आमोणकर आणि तो घनश्याम तीग जाण तुम्ही एक्स काउन्सिलर चेअरपर्सन तुम्ही तृणमूल काँग्रेसांक गेल्या तिकीट कोणाक मेळटली उमेदवारी कोणाक मेळटली आणि जर एकट्या कोणाक मेळ्ळ्यार तुम्ही रावतले ताचे बरोबर शुअरली आमचे मध्ये शुअरली तसे जातले की एक कोण रावतलो तेजे बरोबर सगळी रावतली. As a party, if you want a change, then you have to sacrifice some way or the other. आमकां चेंज नाका जाल्यार आमी बरोबर आसपाची ना. Because we want a change, we have come together.